वास्कोन कोळशाची येरादारी करताना सारखी जतनाय घेनाशिल्ल्यान सरभोंवतणी व्हड प्रमाणांत प्रदुशण जाता. हें प्रदुशण जावचें न्हय हे खातीर हांव वास्को शारांतल्यान कोळशाची येरादारी करपाक बंदी घालतलो अशी शिटकावणी वास्को आमदार दाजी साळकारान दिली. शुक्रारा वास्को वाठारांत राजस्थानांतल्या हस्तकला ग्रामीण मेळावेचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो. रस्ते रुंदीन बारीक आशिल्ल्या कारणान कोळशाच्या ट्रकांची येरादारी जाली जाल्यार अपघात लेगीत वाडपाक शकता. देखून शारांतल्यान कोळशाची येरादारी कशेंच करपाक दिवचे नात अशें दाजी साळकाराचें म्हणणें. कित्याक सिटींसून आमकां पोल्युशन नाका. आमी हाज्या खातीर पयलींय झगडटाले तो बेगीन जावचो ब्रिज म्हणजे भायलो ताज्या खातीर पसून आमी कितलेशेच प्रोटेस्ट केले आनी खंय तरी आज तो ब्रिज रेडी आसा. सो म्हाका कळना तेवटेंतल्यान MPT तेवटेंतल्यान कित्याक वन्ना ती. हांव काल ऑनरेबल CMI कडेन उलयलां. CM आज 2 दीस ना. CM सांगला मंडे ट्युजडे येवन हाजेर तोडगो काडटा म्हणून. पूण आमचें हें क्लियर आसा की पोल्युशन जावपाक ना. आमी बाकीच्या कांय हाजेर हें नासतना आज काल तुमी पळयलें किती स्पिलेज जाता ताजी ताडपत्री सारकी नासता. सो हे सगळे त्रास हे सिटींतल्या लोकांक आमच्या वास्कोकारांक जाता फुडें दाबोलेय जातले मुरगांवकारांकूय जाता. सो ताणें एजिटेशन केलां तें हांव रॉंग कांय म्हणना तातूंत चूक कांय ना. बरेंच एजिटेशन आसा आनी त्या खातीर ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तांणीय काळजी घेवपाक जाय किती स्पिलेज जावपाक ना. ऑथॉरिटीनूय आमचे कडेन हाडणी बाबा स्पिलेज कशी जावची ना ती आमकां दाखोवनी की स्पिलेज जायनासतना ट्रक कशे वतात हें सगळें दाखयलें जाल्यार आनी वयल्यान ब्रिज आसा आतां भायल्यान ऑटोमॅटीक थंयच्यान भायले भायर तांकां वचपाक जाता. तो ब्रिज बांदिल्लोच तांचे खातीर आसा. सो ते कित्याक यूज करना म्हाकाय वचून समजना. सिटींतल्यान येवपाची तांकां खरी गरजूच ना. आनी आमी बी अलाव करपाक ना कित्याक हांगा एक्सिडंट बी पयल्या रस्ते धाकटे आसा ट्रॅफीक आमचेच लोकल पॉप्युलेशनाचे इतलें वाडलां तातूंत भितर हे ट्रक गेले जाल्यार आनी अपघात जालो जाल्यार आनी जीव गेलो जाल्यार आमकां सद्या ते परवडपाचे ना. म्हणजे ऑथॉरिटीज म्हणजे नॅशनल हायवेकूय सांगलां पोर्ट ऑथॉरिटीजांकूय सांगलां पळय दोनूय गोश्टी तुमकां मेळूंक शकना. तुमकां वॉकिंगूय जाय बरें आनी एक्सिडंटूय जावपा ना अशें जावंक शकना. तो हायवे जो हें आसा ताचे वयल्यान एक एकदां फास्ट ट्रक्स वता आनी आतां ती हो कार्गो सपोज स्टार्ट जालो जाल्यार आनी वेगान वतले. सो तो ब्रिज वॉकिंगा खातीर न्हीच. सो हांव सगळ्या वास्कोकारां कडेन रिक्वेस्ट करतां की त्या ब्रिजार वॉकिंग करचें न्ही. फाल्यां खंय तरी अपघात जालो म्हणजे एका टायमार प्रॅक्टिकली हांव एक दीस हांव पसून गेलो पूण तो ट्रक ज्या वेगान येता तो पळयतकूच हांवें वचपाचें थंय बंद केलो. सो आपणें आपली काळजी घेवपाक जाय. सो पब्लिकानूय आपली काळजी घेवन थंय वचपाक जायना. फाल्यां कोणाक ब्लेम करपाक जायना कित्याक तो ब्रिज बांदलाच ते कार्गो वचपा खातीर ट्रक वचपा खातीर.